Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, ह्या संवसारांत सगळ्यांकडे थोडे ना थोडे सिक्रेट आसात. म्हज्याकडेय आसात, तुमच्याकडेय आसात. हर एकलो मनीस व्यक्ती आपल्या काळजांत कळले ना कळले सिक्रेट दवरताच. थोडे पटी ते सिक्रेट कालन जातात, भायर येतात. भायर येवन सगळ्यांक दिसतात. थोडे पटी ते सिक्रेट बरे असतात, थोडे पटी पाड असतात. आता फाटल्या दिसांनी आमी पळयले गुपिन्निशी सिक्रेटली कालें केलें थोड्या क्रिकेटरांनी. थंय एका IPLच्या एका टिमांनी कालें केलें, स्पॉट फिक्सिंग केलें. ते कशें सिक्रेटली करनासलें. ते कोणेय ते सांगून पुलिसांक सांगून खबर दिवन ते भायर येताना ते सिक्रेट आसलें भायर आयलें. तशेंच मोगाच्या भावांनी भयणींनो, देवाचेय एक सिक्रेट आशिल्लें पयलें. ओल्ड टेस्टमेंटांत आमी पळयता जाल्यार तें गुपीत दवरिल्लें जावन आशिल्लें. तें जेजू येतेत तें सिक्रेट आशिल्लें सगळ्यान परगट जालें आनी तें आयच्या दिसाय परगट जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. हें कसलें सिक्रेट म्हूण आमी पळोवया. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3 वस्वरांत 5व्या वळींत आमी पळयता. Paul's letter to the Ephesians chapter 3 verse 5. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 3 वस्वर 5वी वळ. आदल्या काळार खंयच्याय संततीक कळीत करूंक नातुल्लो हो गुट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात त्याच पवित्र आत्म्या मारिफात भाग्यवन धर्मदूतांक आणि प्रवाद्यांक उघडला. तेंच आमी परतून वाचया कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 पत्रांत 20 आनी 7व्या वळींत. Paul's letter to the Corinthians chapter 1 verse 27. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र 1 वस्वर 20 आनी 7वी वळ. हेर जातींच्या लोकांमध्ये ह्या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदी वर्ती म्हूण देवान आपलेच खुशेन तांकां कळीत केल्या. आपल्याच खुशेन ताणें कळीत केल्या. ना की मनीस देवाक मानवलो. आयच्या दिसाई आमी देवाक मानवता म्हणून तो आमकां तो गुट सांगना. या गुट आमकां तो उगडाप करिना. कित्याक तो उगडाप करता? ताच्याच खुशेन तो उगडाप करता. तें कितें? होस तो गुट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, हो गुट पयले उगडाप जावन नातलो. जेजू ह्या संवसारार येतेत ताणें कस सोंसलें, मरण मेलो, तो आमच्या पासून मेलो, कस सोंसलें आनी ताच्या उपरांत पुनर्जीवनपण जावन बापाच्या उजव्याक बसला. मागीर पवित्रत्म आयलो ह्या संवसारांत. त्या दाळा हो गुट सगळ्यांनी परगट जालो. कितें? तुमच्या भितर आसा क्रिस्त म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. ताच्या पयलें जुदेव कितें चिंताले की देव आसा सर्गार आनी तो थोडे पटी येता ह्या संवसारांत. अब्रामाक दिश्टी पडलो, मोइजेक दिश्टी पडलो, प्रवाद्यांक दिश्टी पडलो. तो दिश्टी पडटा आनी परतून फाटीं वेता म्हणून. पूण मोगाच्या भावांनो भयणींनो, हो गुट कोणाक कळीत नातलो. हो गुट पवित्र पुस्तक आज म्हाका आनी तुका सांगता कितें म्हळ्यार क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. हो गुट आमी आयकचे जाल्यार, हो गुट आमच्या काळजांत रोंबचे जाल्यार हें उगडापें करचें कोणें? प्रेरक आत्म्यान म्हूण आमी आयकलें. हो प्रेरक आत्मो देवान आमकां दिल्लो धर्मार्थ देणें जावन आसा. जुआंवच्या वांजेलांत 15व्या अवस्वरांत 20 आनी 6व्या वळींत आमी पळयता ताचें काम कितें? पवित्र आत्म्याचें, प्रेरक आत्म्याचें काम कितें? जुआंवचो वांजेल 15वा अवस्वर 20 आनी 6वी वळ. Gospel of John chapter 15 verse 26. बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धरतलो. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. कोणा विशयान साक्ष दितलो? तो जेजू विशयान साक्ष दितलो. म्हळ्यार केदाळा तो पवित्र आत्मो म्हज्या आनी
तुझे थंय आसा तर आमी त्या देवाक साक्ष दिवंक फावता. त्या देवाक साक्ष कशी दिवची? आमी आमच्या मोगान, आमी करच्या वर्तनान, आमी देव आमचो संबंध कसो देवाकडे आसा तसोच संबंध आमी एकामेका जोडून तशें आमी त्या देवाक साक्ष दिवन जातल्या. आनी कशें आमी आमकां मेळ्ळा देवाची ती जाणवाय ती आमी हेरांकडे वांटून घेताना त्या देवाक आमी साक्ष जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा एक आत्मो, आनी जर तर आमी आत्म्यान देवाचें आराधन करूंक शकना तर आमी त्या देवाक वळखूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी पळयलें आनी वडोली वाचलां आमी जुवांवच्या वांजेलान 4थ्या वस्वरान 23 आनी 26वी वळ. जुवांवचो वांजेल 4थो वस्वर 23 आनी 26वी वळ. थंयसर स्पश्ट तरान बरोवन गेलां की पवित्र आत्मो कितें करता आनी देव कोण जावन आसा म्हणून. देवच जावन आसा एक आत्मो, आनी आमकां एक कूड आसा, आमी आत्मेक बिईंग्स, आमकां एक आत्मो आसा आनी आमकां एक स्पिरीट आसा. हो आत्मो केदाळा आमी देवा थंय एक करता, केदाळा आमचो आत्मो देवाच्या आत्म्या वाटूक एक जाता, तेदाळा मात्र आमी त्या देवाक वळखूंक शकता, तेदाळा मात्र आमी त्या देवा थंय एक जावंक शकता, आनी तेदाळा मात्र आमी सर्गादायचे भागीदार जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमकां सोमेस्तांक हांगासर जावंक पुरो या दुसऱ्या कडेन जावंक पुरो, मस्त जाणांक म्हाका आनी तुका प्रेयरार गेल्ल्या या आनी खंय रिट्रीटेक गेल्ल्या या खंय गेल्ल्या पवित्र आत्मोचो अनुभव जाला तर आमकां गोत्त आसा ते कशें भोगता म्हणून. कितली शांती, कितलो तो मोग, कितले तो मैपास, कितलें तें समाधान सक्कड हे आमच्या जिणयेंत येता. आनी पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जाताना आमी कशें चिंता, ह्याच घडये, अशीच घडी हर एक म्हज्या जिणयेची, हर एक घडी ह्या घडये बरी आसली जाल्यार कितलें बरें आसतें म्हणून. हेंच न्हय मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, हो पवित्र आत्मो एकपटी आयिल्लो आमच्या जिणयेंत, तो सदांकाळ जिवंक आशेता आनी तो सदांकाळ आमच्या सवय आसतात. एकपटी आयिल्लो पवित्र आत्मो परतून फाटीं वचना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो आयिल्लो आमी सक्कड आयकता की पवित्र आत्मो येता आनी त्या पवित्र आत्म्याची देणी आसात. कितें सक्कड आमी जाणाव. पवित्र आत्म्याची फळांय आसात, तेंय कितें म्हूण आमी साडावत जावन जाणाव. पूण आज आमी पळोवया की त्या पवित्र आत्म्याची कृत्यां कसली म्हणून. थोडीं कृत्यां आज आमी पवित्र पुस्तकाद्वारे ते वाचून पळया. आनी की मस्त कृत्यां आसात ती उगडापण केल्यार त्याचे सुमार दीस पासून आमी दिसान दिसी आमी टायम घेतल्यार ती सक्कड कृत्यां आमी वर्णूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आज आमी खाली एक 10 कृत्यां पळया. द वर्क्स ऑफ द होली स्पिरीट, कळ्ळें पुरा म्हणून. सुरविल्लें जावन पवित्र आत्मो पयलें कितें करता. पवित्र आत्मो तुका देवाचो वैभव दाखयता आनी थंयसनी देवाच्या वैभवाटूक, त्या सर्गराजाच्या वैभवाटूक तुकाय वांटेली करता. हालेलुया. हालेलुया. हे आमी पळयता धर्मदूतांच्या पुस्तकान 7व्या वस्वरांत 50 आनी 5व्या वळीन. द बुक ऑफ ऍक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 55. धर्मदूतांची कृत्यां 7वो वस्वर 50 आनी 5वी वळ. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. सर्गार दिश्ट लावलो. खंय ताणें दिश्ट लायली? सर्गार. केदाळा म्हजे आनी तुजे थंय पवित्र आत्मो येता त्या दाळा आमी सर्गाक दिश्ट लावंक फावो जाता. मुखार तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आशिल्लो ताका दिसलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, केदाळा पवित्र आत्मो आमच्या थंय येता त्या दाळा आमी सर्गाराचो वैभव पळोवंक शकता. आनी थंयच न्ही खाली वैभव, आमकां पवित्र आत्मो खाली वैभव दाखोवन वगेच बसना, पूण त्या वैभवाटूक येवची सक्कड पदवी कितें सक्कड आसा. देवाची पदवी कितें ताणें म्हाका आनी तुका भुरगीं जाल्ल्या आमकां दिल्या, ती सक्कड पदवी देव आमकां दिता. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावांनी भयणीनो, स्तेफानान खाली वैभव देखलो मात्र न्ही. थंयसर बरोवन गेलां पवित्र पुस्तकान की पवित्र आत्म्यान भरिल्लो स्तेफान म्हणून. ताणें खाली वैभव देखलो मात्र न्ही, बगार ताका मागीर जुवेशी मारूंक वेतानाय ताणें पवित्र आत्म्याची पदवी ती जोडुल्ली. पदवी जोडुल्ल्या धर्मान ताणें कितें केलें? ताणें
ताका कोण पात्रायतात तांचो मोग करूंक शकले की त्या देवाची पदवी येताना खाली पदवे ओट्टूक हांकार येना या देवाची पदवी तुजे ते येताना त्या पदवे ओट्टूक तुका कोणाचो द्वेष करूंक शिकयना या देवाची पदवी तुजेर येताना त्या पदवे ओट्टूक तुका राग मोसोर कांय शिकयना बगार मोग येता तुज्या ओट्टूक देवाची पदवी कितें जावन आसा मोग कित्याक म्हळ्यार राग हगे मोसोर म्हज्या काळजांत आसा जाल्यार हांवें दुसऱ्यांची खुनी करियेत या दुसऱ्यांक ते वचून सगळ्यान पाड करियेत या विपाड करियेत पूण म्हज्या काळजान देवाचो मोग आसा जाल्यार हांवें खंय वचून खंयच्याय परिस्थितींत जैत जोडूंक जाता हालेलुया हालेलुया पळया मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो स्टेफानान कितें केलें बक्षिलें आपणाक कोण पात्रायतले तांकां तेंच आमी वाचया 7व्या अवस्वरांत धर्मदूतांची कृत्यां 7व्या अवस्वरांत 59 आनी 60वी ओळ धर्मदूतांची कृत्यां 7वो अवस्वर 59वी आनी 60वी ओळ आपणाक ते फत्रायतना स्टेफान अशें मागतालो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे उपरांत दिंब्यांनी पडोवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें सोम्या हे पातक तांचेर मांडी नाकात अशें म्हणून ताणें प्राण केलो ते कितें करतात ते नेणात म्हणून बापा कडेन जेजू क्रिस्तान मागुल्लें ह्या संवसारांत येताना आनी संवसारांत येवन ताका कश्ट दिवन ताका कुर्सायताना ताणें कितें मागलें सोम्या तांकां बोक्षी ते कितें करतात ते नेणान ते खंय तावन आयिल्लें ताच्या काळजान पवित्रत्म्यान बापान ते ताच्या काळजान घाल्लें बाप आनी पूत एक जावन आसुल्लो तो मोग त्या मोगाच्या पदवे वरवीं ताणें कोणाक आपल्याक कश्ट दिले तांकां बोगसूंक पावलो तशेंच स्टेफान पवित्रत्म्यान भरिल्लो मनीस तोय आपल्या काळजांत देवाचो मोग करनासुल्लो देवाची पदवी ताका मेळिल्ली खंयची ती मोगाची पदवी आनी तो त्या मोगाद्वारी कोण ताका पात्रायतले तांकांच तो बोगसूंक शकलो हालेलुया हालेलुया तर मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो पयलें आमी पळयलें कितें करता पवित्रत्मा तुका देवाच्या राज्याची वळख करून दिता तुका वैभव दाखयता आनी ताच्या राज्याचे वांटेली करता म्हणून दुसरें कितें करता पवित्रत्मो दुसरें आमी पळोवंक गेल्यार पवित्रत्मो देवाचें प्लॅन कितें देवाचें योजन कितें म्हणून तुका कळोवन दिता आनी तेंचनी पवित्रत्मो जावंक पुरो तुका अशेंच दोळ्यांक दिसना तर तुका विजनाद्वारे जावंक पुरो अशें तुका कळना जावंक पुरो तुज्या स्वप्नांत जावंक पुरो तुका अशेंच कळना मे बी तुका कशें तुका कशें समजावच्या रितीन तो पवित्रत्मो तुका आनी म्हाका देवाचें योजन कितें म्हणलें ते आमकां उगडापें करून दिता हेंच आमी पळयता उगडापणाच्या बुकान 2ऱ्या अवस्वरांत 7व्या वळेंत उगडापणाचो बूक 2रो अवस्वर 7वी वळ पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता पळय कोण सांगता जुआंगडे कोण उलयल्लो पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता हेंच आमी परतून वाचचें जाल्यार पवित्रत्मो देवाचें कितें सकड आसा योजन तें आमकां उगडापें करता परतून आमी पळोवया त्याच उगडापणाच्या ग्रंथांत 21व्या अवस्वरांत 10व्या वळेंत उगडापणाचो ग्रंथ 21वो अवस्वर 10वी वळ Revelations chapter 21 verse 10 आनी आत्म्याच्या बळान परतून बरयला आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो आमकां दिसनातलें दोळ्यांक कितें करता पवित्रत्मो आमकां आमच्या परिस्थितींत हांव उंच उबारता आमी थंय वाचलें म्हाका पवित्रत्म्याच्या बळान वयर उंचायेर व्हरून गेलो म्हणून आमच्या परिस्थिती कुसुल्ली जावंक पुरो या आमच्या परिस्थितींत आमकां सक्कड निराश जाल्यान जावंक पुरो तसल्या परिस्थितींत ती पवित्रत्मो आमकां उंच उबारता आनी कितें सक्कड आमी पळयजे ते आमच्या दोळ्यांक दिसच्या बरी करता हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो पवित्रत्मो आमच्यो मोती उजवाडायता पवित्रत्मो देवाची योजना आमकां तो दाखयता म्हज्या जिणयेंत ती अशेंत मस्तपटी बगला कितें करचें सोम्या म्हूण तडेपटी
कन्फ्युजन येताना कितें करचें सोम्या म्हूण म्हज्या मतीन कांय समजनासतना आसतना त्या वेळार पवित्र आत्म्याकडे मागून त्या वेळार पवित्र आत्म्याचें कितें योजन तुजें सोम्या म्हाका दाखोवन दी म्हूण ताच्या मुखार तशें प्रार्थना करन वांजे लुकतो करतना खंयचें म्हज्या जिणयेक त्या घडयेक संबंध जाल्लें आसा तेंच वाक्य म्हाका मेळटा. नाजाल्यार पवित्र आत्मा सांगता या म्हज्या मतीक घालता आळे उमकें वाक्य खाड. आतां समज खंयचेंय एक उदाहरणाक दिवचें जाल्यार माते वाचो 11 अवस्वर 20 आनी 8 वळ. या तशेंच तुका त्या घडयेक तुका खंयचें जाय उतर देवाचें तें उतर पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता आनी तो दिताच. हालेलुया हालेलुया. देखून मगाच्या भावांनी भयणीनो 2 संगती आमी पळयल्यो. कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो पयल्यान पयलें देवाचो वैभव दाखयता. दुसरें देवाचें योजन आमच्या जिणयेन कालें म्हणून तें दाखोवन दिता. तिसरें आमी पळोवया पवित्र आत्मो कितें करता, पवित्र आत्म्याचें काम कसलें म्हणून. तिसरें मोगाच्या भावांनी भयणीनो पवित्र आत्मो जीव दिता, जिवीत दिता. हालेलुया हालेलुया. आमी पळोवया जुआंवच्या वांजेलांत 20व्या अवस्वरांत 22वी वळ. गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 20 वर्स 22. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो. कोणें? जेजून आपल्या आपोस्तलांचेर. आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. घेया पवित्र आत्म्याक. हालेलुया हालेलुया. जेजून आपलो श्वास शिसांचेर सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. जेजूचो श्वास या देवाचो श्वास आमकां कितें हाडटा? देवाचो श्वास आमकां जिवीत हाडटा. देवाचो श्वास आमकां जीव दिता. कित्याक म्हळ्यार उत्पत्ती पुस्तकांत 2ऱ्या अवस्वरांत 7व्या वळींत आमी पळयता थंयसर कितें जाता. मनशाक देवान कशें रचलो? मनशाक मातयेचो रचलो आनी मुखार कितें केलें ताणें? उत्पत्ती ग्रंथ 2रो अवस्वर 7वी वळ. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. जिवाचो श्वास फुंकलो. जेजून आपल्या आपोस्तलांचेर कितें केलें? श्वास फुंकलो. देवान मातयेक कितें केलें? श्वास फुंकलो. श्वास फुंकलो म्हणटाना कितें केलें ताणें? आपणाकडे आसुल्लो जीव तो खंयसर जीव नातुल्लो त्या मातयेक जीव दिलो. आपोस्तल सगळे भियान रावुल्ले. तांकां कितें केलें? धैर्य दिलें. आमच्या जिणयेंत ती थोडेपटीक जावंक पुरो आमकां निरासपण भोगता, जावंक पुरो आमकां काम ना, जावंक पुरो आमचो संबंध बरो ना, जावंक पुरो बायल्या घोव सोडून गेल्या, जावंक पुरो भुरगीं आमची पळयनात, जावंक पुरो आवय बापाय आमकां लेखिनात. त्या दाळा आमच्या जिणयेंत कांयच ना, जीवच ना, म्हाका हांव सगळो कंगाल जाला म्हूण बघता. त्या दाळा पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका त्या घडयेंत त्या जिवितांत येवन म्हाका आनी तुका नवो जीव दिता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तो पवित्र आत्मो येता. म्हाका अस्कत जाल्ल्याक म्हाका सकत दिवंक येता. म्हाका भलायकी नातुल्ल्याक भलायकी दिवंक येता. म्हाका निरासपण भोगल्ल्याक संतोष दिवंक येता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पवित्र आत्म्याचें काम हें. पवित्र खंयसर जीव ना थंयसर जीव दिवंक येता. आतां आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा काना शहरांत जेजून कितें केलें? जेजू एका काजळाक गेल्लो. थंय कालें उणें पडुल्लें, वायन उणो पडुल्लो. तर जेजून कितें केलें? उदक आसुल्लें वायन केलें. हे सगळ्यांक गोत्त आसा. पवित्र पुस्तक कोणें वाचूना तांकांय गोत्त आसा. कित्याक दोतोन ती शिकयतात. आनी हे सडावत जावन कोणें सांगचें? कोण बेबदे आसात तेय सांगतात. जेजून पासून उदक आसुल्लें वायन केलो तर हांवें कित्याक सोरो पियो नजो म्हणून. अशें उलटा सवाल घालचे ह्या संवसारांत आसात. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो पूण हांगासर ताणें जेजून केल्लें हें पयिल्लें कृत्य, हें पयिल्लें असर हें म्हूण मात्र आमी जाणाव. पूण हांगासर एक व्हडलें उदाहरण आसा की पवित्र आत्मो आमच्या जिणयेंत येताना आमी कशें परिवर्तन जाता म्हणून. जावंक पुरो आमच्या जिणयेंत सक्कड आतां लोणचें एका भरणेंत घालतना कशें घालता आमी? दामून दामून चेपून चेपून घालता. तशेंच म्हजी जिणी आज जाल्यार जावंक पुरो म्हाका सक्कड दामतात, चेपतात, सक्कड प्रेशर घालतात म्हजेर आनी भरणे भितर म्हाका दामून दवरतात. म्हाका भायर येवंक जायना, वयर पळोवंक जायना. वयर पळयल्यार
केदाळा कोणे भरण्याचे लिड ओपन केल्यार मात्र म्हाका भायर पळोवंक मेळटा, नाजाल्यार हांव भितरच तसा प्रेशर सगळो म्हज्या जिणेर आसा, म्हाका कांयच वाट ना म्हूण बगता. तसल्या सिच्युएशनान तसल्या परिस्थितीन पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका उंच उबारता, म्हाका आनी तुका नवो जीव दिता. आतां उदक मोगाच्या भावांनी भयणीनो खंयच्याक वापरता आमी? नितळ करूंक, पिवंक वापरता वय, कालें क्लीन करूंक उदक वापरता, रांदूंक उदक वापरता. ह्या उदक आनी खंयच्याक यूज जाता? खंयचे पुरा मेळे आसा तें गोश्टून काडी जाल्यार इल्लो उदक घालून थंयसर नितळ करता. ह्या उदक आमी खंयच्याक वापरता? केदाळ आमकां कालें नितळ करूंक आसा, क्लीन करूंक आसा, त्या दाळ आमी उदक वापरता. आमचे मेळे जाल्ले हात पाय धुवंक आमी उदक वापरता. जावंक पुरो की मनीस तुजो या म्हजो एडवांटेज घेता, जावंक पुरो हेर कोण लोक आसात ते सकड आमकां उदका बरी लेखतात, आमकां यूज करतात. उदक आमी यूज करतात कालें करता ताका ते खण उडयता. तशेंच जावंक पुरो मोगाच्या भावांनी भयणीनो म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत हेर लोक आमकां उदका बरी तशें निर्लक्ष करतात. जावंक पुरो उदका बरी म्हाका आनी तुका ते एक पुटी यूज करन, यूज एंड थ्रो म्हणटा पळय तशें एक पुटी यूज करन काम जालें हाच्या कडचें कितलें पुरा काण घेवंक आसलें काण गेलें हांवें आनी ताची गरज ना म्हणून म्हाका ह्या तुका पयस लोडटात, ह्या लात मारतात. तसलें उदक जावन आसुल्लें आमकां पवित्र आत्मो आमच्या जिणयेंत येताना आमी तें उदक जावन आसुल्लें वायन जाता. हालेलुया, हालेलुया. कितें केलें तें जेजून आमी पळोवया जुआंवच्या 2ऱ्या अवस्वरांत 6वी वळ. जुआंवचो 2रो अवस्वर 6वी वळ. गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 2 वर्स 6. जुदेवांचे शुद्धाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एक एकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट पर्यान भरले. आनी तें तांणी भरलें फुल्ल जाता म्हणसर ताणें तांकां म्हणलें, आतां तांतलें थोडें काडा. आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशी व्हरा. आनी जेवणाच्या कारबारा सरशी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमचेर पवित्र आत्मो येताना जावंक पुरो आमच्या कामांत थंय, जावंक पुरो आमच्या वर्क प्लेसांत, या जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत ती बदलावण येताना, आमच्या कामांत ती बदलावण येताना, आमचो बॉस जावंक पुरो, या आमचो नवरो जावंक पुरो, या वकाल जावंक पुरो, हे सकड बरेपण तुमच्यान खंय तावन आयलें म्हूण तांकां कळना. कित्याक? पवित्र आत्मो तांचे थंय येवना, पवित्र आत्मो म्हजे आनी तुजे थंय येयला. पवित्र आत्मो आमचे थंय येताना ती बदलावण हाडटा. आनी वायन आसुल्लें कशें उदक आसुल्लो वायन जालो, तशेंच म्हजी चाप्पे आसुल्ली जिणी बरी रुचीक जाता. केदाळा पवित्र आत्मो म्हजे थंय येताना. हालेलुया, हालेलुया. तर 3 कामां आमी पवित्र आत्म्याची पळयली. आतां 4थें काम आमी पळया, कळ्ळें म्हणून पवित्र आत्म्याचें. 4थें जावन आसा पवित्र आत्मो आमकां देवाच्या राज्याक एंट्री दिता. हालेलुया, हालेलुया. त्याच जुआंवच्या वांजेलान 3ऱ्या अवस्वरांत 3री ओळ आमी आयकुया. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, जेजून ताका जाप दिली, ताका म्हळ्यार निकोदेमाक, सतस हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक तांगचें ना. कोणाचेनच देवाचे राज पळोवंक तांगचें ना. 5वी ओळ परतून वाचया आमी. जेजून जाप दिली, सतस हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले खरीत कोणूच देवाच्या राजान प्रवेश जावंक सकसो ना. पळया, कोणूच देवाच्या राज्याक प्रवेश जावंक शकचो ना. देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, पवित्र आत्मो म्हजेर आनी तुजेर येताना आमी कितें जाता? देवाच्या राज्याक एंट्री जावंक फावो जाता. हालेलुया, हालेलुया. एक कंप्युटर ओपन करीचे जाल्यार, म्हजो कंप्युटर हांवें तो ओपन करीत, दुसऱ्याचो कंप्युटर हांवें ओपन करी जाल्यार थंयसर पासवर्ड आसा. तो पासवर्ड घाल्यार मात्र हांवें त्याच्या सिस्टमांत लॉगीन जावयेत. तेंच पवित्र आत्मो आमकां पासवर्ड
पासवर्ड जावन आसा ह्या संवसारांत तावन देवाच्या राज्याक भितर सरूंक पवित्रत्म आमकां पासवर्ड जावंक आसा. हालेलुया, हालेलुया. पवित्रत्म आमचे जर तर आमी पवित्रत्म्याचो अनुभव करना, उदकाचो बाप्तिस्म आमकां सगळ्यांक मेळ्ळा पूण पवित्रत्म्याचो अनुभव आमी करना, पवित्रत्म्याचो अभिषेक आमकां मेळोवना, या पवित्रत्म आमचे जिणयेंत ना, तर आमी सर्गादायजींत आमी वारेस्तार जावंक शकना. हालेलुया, हालेलुया. पांचवें काम कसलें म्हणून पवित्रत्म्याचें आमी पळोवया. पांचवें काम कितें म्हळ्यार पवित्रत्म आमकां पदवी दिता, पवित्रत्म आमकां ऑथॉरिटी दिता. धर्मदूतांच्या कृत्यान 2ऱ्या अवस्वरांत 14व्या वळेंत आमी पळोवया. धर्मदूतांची कृत्यां 2रो अवस्वर 14वी वळ. पवित्रत्म शिसांचेर येते तांणी खालें केलें. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो. पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकांकडे अशें उलोवंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, पवित्रत्म आमचेर येताना आमकां पदवी मेळटा. कितें करूंक? लोकां मुखार वचोंक पदवी मेळटा आमकां. कितें करूंक? लोकांक तें सकड आमी जेजू विशयी सांगूंक पवित्रत्म आमकां पदवी दिता. कितें करूंक ती पदवी? खंयसर जेजूचो मोग ना थंयसर मोग हाडूंक, खंयसर उणेपण आसा थंयसर संपूर्णताय हाडूंक, खंयसर कितें सकड पाड आसा थंयसर बरें करूंक. आनी ही पदवी आमकां देवान दिल्ली जावन आसा. ही पदवी पवित्रत्म आमकां दिता. देखून आमकां कोणाच्या हाताक आला सजे म्हणना. जर तर तूं बरें करताय तुका कोणाचें परमिशन जाय गी नाका. तूं कोणाचें वायट करताय, कोणाची खुनी करूंक तुका कोणी दुसरो सांगता तर तुका दुसऱ्याचें परमिशन जाय, पूण बरें करूंक तुका कोणाचें परमिशन नाका. असली पदवी पवित्रत्म आमकां दिता. हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आमच्या भितर आसचो तो आत्मो ह्या संवसारांत आसच्या आत्म्याच्या की चड बळ दीक म्हणटा आमकां पवित्र पुस्तक. तें जुआंच्या पहिल्या पत्रांत 4थ्या अवस्वरांत 4थ्या वळेंत आमी तें वाचता. पूण मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी 5 कृत्यां आतां पळयलीं पवित्रत्म्याची, ती कितें जावन आसात म्हणून. आमकां पदवी दिता पवित्रत्म. केदाळा आमी पवित्रत्म्या वरवीं देवाच्या राज्यांत वांटेली जाताना. आतां 6वें आमी पळोवया पवित्रत्म कितें करता म्हणून. पवित्रत्म आमकां वाट दाखयता. आमच्या जिणयेन तोडेपटी आमकां खालें करचें म्हूण कळना. आमच्या जिणयेन तोडेपटी आमकां आमी खंय आसा या खालें करता म्हणलें कळना. खालें करचें सोडया, आतां हांव म्हज्या जिणयेन खालें करता म्हणलें तोडेपटी आमकां कळना. कित्याक निराशाय भोगता. कित्याक आमी खालें करता तें देवाच्या उतरा प्रमाणे न्हय जावन आसतना आमकां तें कितें करता म्हणलें आमी कळना. तल्या परिस्थितींत पवित्रत्म आमकां वाट दाखयता आनी आमी कितें खरी जें म्हणलें पवित्रत्म आमकां दाखोवन दिता. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत 8व्या अवस्वरांत 20 आनी 6व्या वळेंत आमी पळयता. Acts of the Apostles, chapter 8, verse 26. धर्मदूतांची कृत्यां 8वो अवस्वर 20 आनी 6वी वळ. तवळ सोम्याच्या एक दूतान फिलिपा लागीं उलोवन म्हळें. फिलिपा लागीं उलोवन म्हळें, ऊट आनी जेरुसलेमांतावन गाजाक वेच्या रस्त्यान म्हणजे अरण्याचे वाटेन तेनकाक पॉइंट करून वस. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचो दूत या देवाचो आत्मो कितें करता? फिलिपाक वाट दाखयता. तशेंच म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत केदाळा आमकां खालें आमी खंयचेंय काम करूंक वेताना आमकां वाट दाखोवची कोणें? पवित्रत्म्यान जावन आसा. केदाळा आमी देवाचो आदार मागता. केदाळा सोम्या म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी म्हूण ताच्या कुशेक खालतीमान घालता. तेदाळा तो आमकां वाट दाखयता आनी ताची खुशी आमच्या बऱ्याकच जावन आसा. न्हय की हांवें नुकसाण पावजे, न्हय की म्हज्या जिणयेन कश्ट आसजे, न्हय की हांवें सळवणी बगजे म्हणून. बगार तो वाट दाखयता. कसली वाट? त्या वाटेर जैत सोडून दुसरें कांय ना. हालेलुया, हालेलुया. आमी हेंच आनी एक उदाहरण पळोवचें जाल्यार दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत आसा. तें कितें? दानियल त्या शिवांच्या पिट्टांत आसतना हबाकुक प्रवादी खंय आसता? तो जुदेयांत आसता. तो थंयसर शेतांत काम करतात. तांकां आयिल्लें खाण व्हरून येता. त्या वेळा देवाचो आत्मो हबाकुक प्रवादी थंय येता आनी तो ताका थंय तावन दानियल खंय आसा? बॅबिलोनियांत. थंय मुसर व्हरून ताका वाट दाखयता की हांगासर दानियल आसा, ताका
खाण गरज आसा कित्याक तो शिवांच्या पिट्टांत आसा ताका थंय कांय ना म्हणून. मोगाच्या भावांनी आनी भयणींनो, कशें हबाकुकाक देवाच्या स्पिरितान वाट दाखयली, कशें फिलिपाक देवाच्या स्पिरितान वाट दाखयली, तशीच वाट दाखोवंक म्हाका आनी तुका तो प्रेरकत्व येता. आनी म्हज्या आनी तुज्या जिणयेंत आमी सलवणी भोगतना, आमी निरासपण भोगतना तोच पवित्रत्व आमकां वाट दाखोवन जैताच्या वाटे करता. हालेलुया. मोगाच्या भावांनी भयणींनो, 7वें आमी पळोवया पवित्रत्म्याचें काम कसलें म्हणून. पवित्रत्व आमकां जाणवाय दिता, पवित्रत्व आमकां गिन्यान दिता, पवित्रत्व आमकां शिकयता, कालें करी जें म्हणून आमकां तो शिकयता. आमी पळोवया जुवांच्या पयल्या पत्रांत 2ऱ्या वस्वरांत 20 आनी 7व्या वळेंत. जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 2 वर्स 27. जुवांचें पयलें पत्र 2रो वस्वर 20 आनी 7वी वळ. तुम्ही ताचे तावन घेतिल्ली मागणी, तुम्ही ताचे तावन घेतिल्ली मागणी तुमचे सवय आसता पर्यंत, तुमचे सवय आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. हेर खंयच्याय शिक्षकांची तुमकां गरज ना. ताची मागणीस ताची मागणीस तुमकां सर्व संगती विशयां शिकयता. तुमकां सर्व संगती विशयांत शिकयता. पळया मोगाच्या भावांनी भयणींनो, म्हाका आनी तुका कालेंक अर्थ जायना जाल्यार, ल्हान भुरग्यांकी जावंक पुरो, शिकतना कालेंय अर्थ जायना जाल्यार कोणाकडे इसारजे आमी? पवित्रत्म्याकडे इसारजे. सोम्या तूं जावन आसाय उजवाड, तूं जावन आसाय जाणवाय, तूं जावन आसाय म्हाका बरी भलायकी दिवचो, तूं जावन आसाय म्हाका शिकोवंक मोत दिवचो म्हणून देवाकडे आमी इसारतना, त्या पवित्रत्म्याकडे इसारतना पवित्रत्मोच आमकां शिकयता. आमकां कितें करचें म्हूण कळना जावंक पुरो त्या दाळा, पूण पवित्रत्म्याकडे आमी इसारतना पवित्रत्मोच आमकां शिकयता. आतां ल्हानशें उदाहरण दिवचें जाल्यार वांजेल वाचतना थोडे म्हणटात, काले वांजेल वाचताय तुका समजता गी म्हणून. समजोवंक समजता, केदाळा पवित्रत्म आमकां येताना. त्या पवित्रत्म्यान आमकां शिकयतना खंयचेय आमकां शिकोवंक जाता, खंयचेय आमचे मोतीक येवंक जाता. हालेलुया. हालेलुया. एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार हांव फर्स्ट इयर एग्जाम बरयतना म्हजें एक पेपर मस्त टफ आसलें फायनल इयर एग्जामाचें. काल ते क्वेश्चन पेपर पळयताना म्हाका सगळो भियेलो, घामेलो. कित्याक म्हळ्यार थोडे मात सिलेबसांतले इल्लेशें हांव सोडून गेल्लो कंप्लीट वाचिनासतना. खंयचें सोडलें पळय तेंत आयिल्लें. काल करचें म्हणून म्हाका गुर्तना. हांव इतलो थंयसर भियेला आनी घामेला आनी सकड घाबरला की काल करचें म्हणून गुर्तना. क्वेश्चन पेपर वयर तावन सकयल पळयल्लें, परतून म्हाका सकयल तावन वयर पळोवंक नाका, तितलें सकड भेर येयला म्हाका. काल करचें म्हणून गुर्तना म्हाका. हांव तीन पळोवंक सुरू केलें. म्हज्या कुशीन बसुल्लो पेपर काडून घेवन आसता थंयसर. कित्याक म्हळ्यार ताकाय गुर्तना तें कालें आयलां म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें चिंतलें ते दाळा, आतां कालें हें हांवें बरोवचें, बेश्टें बसोवन बरयल्यार जाता गी. हांवें अशेंत कालें हें क्वेश्चन पेपर काडून घेवन पळोवचें. अशेंत हांव वेळ काल्याक म्हजो 3 वरां आतां हांवें एग्जाम हॉलांत वेळ पाड करीचे म्हणून हांवें चिंतलें हांव क्वेश्चन पेपर आनी आन्सर पेपरूय अटेम्प्ट करनासतनाच दिता एग्जामिनराक आनी वेता. काल्याक हांवें 3 वरां म्हजें वेस्ट करीचे हांगा. 6 म्हयन्या उपरांत जाल्यार येवन बसल्यार म्हाका काल हें जालें म्हणून त्या दाळा गुर्तना. 6 म्हयन्या उपरांत जाल्यार येवन बसता, पूण आतां 3 वरां म्हाका दिवंक नाकात ती. त्या दाळा हांवें पवित्रत्म्या कडेन मागलें, कितें करीचे पवित्रत्म्या म्हाका सांग म्हणून. पवित्रत्म्यान सांगल्ल्या बरी जालें, तूं आतां बस आनी एग्जाम बरय म्हणून. आनी हांवें तें बरयलें आनी खंयच्या म्हाका नेणा आशिल्ल्या रितीन हांवें तें पेपर आन्सर केलें. हे आपापशीन ते एक पॉयंट म्हज्या मतीन ते एक पॉयंट आयिल्लो. हर एक क्वेश्चन स्टार्टींग तावन एंड करता म्हणसर तें कशें बरोवचें म्हणलें म्हाका कांय गुर्तनातलें. तें सक्कड पवित्रत्म्यान उगडापें करून दिलें. 12th स्टँडर्ड म्हणसर म्हळ्यार PUC म्हणसर केदाळाय 90 वयर मार्क्स. थंयसर पळयतना एग्जाम पेपर बारी टफ आनी तूं पास जाता म्हणून गुर्तना म्हाका. पूण तशें पवित्रत्म्यान कशें म्हाका सांगलें त्याच प्रेरणान हांवें तें एग्जाम बरयलें. आनी फर्स्ट इयराचें रिजल्ट येताना मोगाच्या भावांनी भयणींनो, काल आमी 100 जाणां भुरग्यां पैकी 40 जण पास. तांच्या मदलें हांव एक आसुल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते जाणवाय दिवची कोणे? पवित्रत्म्यान. हे पवित्रत्म्या विशयी सांगचें जाल्यार 7वें काम म्हणून आमी पळोवन घेवया. आतां 8वें काम कितें? पवित्रत्म आमकां मागचें कशें म्हूण शिकयता आनी पवित्रत्म आमकां देवाचें आराधन कशें करचें म्हणून शिकयता. रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत 20 आनी 6व्या वळींत आमी पळयता.
Paul's letter to the Romans, chapter 8, verse 26. तशेंच आमचे अस्कत कायेन तशेंच आमच्या अस्कत गायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कित्याक कितें आनी कशें मागचे आनी कशें मागचें ते आमी नेणाव जाल्ल्यान तें आमी नेणां जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना. उतरांनी उसारूंक जायना. ते आत्मोस आमचे खातीर ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पळया मोगाच्या भावन भयणीनो, आमकां कळनातल्या वेळार आत्मोस आमच्या खातीर हास्कार सुस्कार सोडून देवा थंय विनंती करता. पवित्रत्मो आमकां मागणे करूंक शिकयता. पवित्रत्मो आमकां आराधन करूंक शिकयता. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयलें की देव जावन आसा आत्मो म्हणून. तोच आत्मो आमकां आमच्या आत्म्या वट्टूक एकवट जाताना, आमी देवाच्या आत्म्या वट्टूक एकवट जाताना देव जावन आसा कोण आनी त्या देवाचें खरें आराधन कशें करचें म्हणून तोच पवित्रत्मो आमकां शिकयता. आतां नेक्स्ट काम, नवें काम आमी पळोवया कितें पवित्रत्म्याचें म्हणून. पवित्रत्मो आमकां सुटका दिता. कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 3 अवस्वरांत 17व्या वळेंत आमी पळयता. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 3, verse 17. कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र 3 अवस्वर 17वी वळ. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. थंय स्वातंत्र्य आसा. कितें आसा? स्वातंत्र्य काले आसा थंयसर? बंदडी आसा गी? स्वातंत्र्यताय आसा. खंयसर पवित्रत्मो आसा थंयसर स्वातंत्र्य आसा. आमच्या जिणयेंत मोगाच्या भावनेन भयणीनो, पवित्रत्मो आसतना कोणाचोय बंदड आमचेर पडना. कोणूच आमकां बांदून घालूंक शकना. पवित्रत्माचो हो अनुभव हांवें म्हज्या जिणयेंत केल्ल्या उपरांत म्हाका स्वतंत्रताय. कोणायचोय हांवें कोणायच्या बंदडेक हांवें खाल जायचें म्हणना. कोणायच्या दुसऱ्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे हांवें चलचें म्हणना. कित्याक तो पवित्रत्मो आसा तो म्हाका सोलोन व्हरता. तोच पवित्रत्मो म्हाका आनी तुका देवा थंय व्हरता. तेंचनी ह्या संवसारांत जियेतनाय कशें आमी जियेचे, कोणायचे गुलाम जायनासतना कशें स्वतंत्रतायेन आमी जियेचे तेंय आमकां दाखोवन दिता. हालेलुया, हालेलुया. आतां निमाणें एक काम आमी पळोवया पवित्रत्म्याचें कितें म्हणून. तो पवित्रत्मो आमकां हर एका घडये, आमच्या हर एका जिणयेच्या हर एका सेकंडांत, हर एका मिनिटांत तो पवित्रत्मो आमकां आदार दिता आनी तो पवित्रत्मो आमकां सांगात दिता. जुआंचो वांजेल 14वा अवस्वर 18वी वळ आमी पळोवया. Gospel of John, chapter 14, verse 18. जुआंचो वांजेल 14वा अवस्वर 18वी वळ. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. कोण म्हणटा हे? जेजू म्हणटा. जेजू म्हणटा कितें म्हणटा? हांव तुमकां सोडून वचना, हांव तुमचेशी परत्यान येतलो. कसो तो आयला? पवित्रत्म्याच्या रुपार तो आयला. जेजू परतून म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 8व्या अवस्वरांत 20व्या वळेंत. Gospel of Matthew, chapter 28, verse 20. Gospel of Matthew, chapter 28, verse 20. मातेवाचो वांजेल 20 आनी 8वो अवस्वर 20वी वळ. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. हालेलुया, हालेलुया. जेजून सांगोना हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत सर्गार आसतलो. या जेजून सांगोना हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत आंजा सवय आसतलो. या जेजून सांगोना हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत कोण पुरा मरण पावल्यात तांचे सवय आसतलो म्हूण. तो सांगता म्हाका आनी तुका हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सवय आसतलो म्हणून. हालेलुया, हालेलुया. देखून हे 10वें काम आमी पळोवचें जाल्यार पवित्रत्म्याचें. पवित्रत्मो आमकां आमच्या जिणयेच्या अखेर श्वास पर्यंत आमकां तो सांगात दिता. हालेलुया, हालेलुया. आतां पवित्रत्म्याची खाली 10 कामां मात्र आमी पळयली. सांगची जाल्यार मस्त आसात पवित्रत्म्याची कामां. हे पवित्रत्मो आमच्या जिणयेंत एक पटी आयिल्लो तो पाटी वचना. जेजूचेर पवित्रत्मो केदाळ आयिल्लो, ताणें पवित्र स्नान घेतात ताचे थंय आयिल्लो.
आपोस्तलांचेर केदाळा आयिल्लो पवित्रत्मो पेंतेकोस्ताच्या दिसा मागीर एकपटी थंयसर पवित्र पुस्तकान बरयलां पेद्रू कोर्नेलियाच्या घरा येताना पवित्रत्मो देवलो म्हूण थंयसर बरयला. कोणाचेर देवलो? पेद्रूचेर परतून देवलो गी ना, कोण ते आयकताले ताचो संदेश तांचेर देवलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी देखून चिंचे नाका की एकपुटी म्हाका जर तर पवित्रत्म्याचो अभिषेक जाला तर पवित्रत्मा म्हाका सांडून गेला, या हांव पातक करताना पवित्रत्मा म्हजे तावन पयस गेला, या हांव देवा तावन पयस येताना पवित्रत्म्यान म्हाका सांडला म्हणून. न्हय, मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हांव देवा तावन पयस वेतान जावंक पुरो, पूण पवित्रत्मो म्हजे थंय एकपुटी अभिषेक करताना आयिल्लो तो परतून म्हाका सोडून फाटीं वचना. बघा, तो म्हज्यात कुडयेंत आसा, म्हज्यात काळजांत आसा. हे आमी उडास दवरचे चड गरजेचे. कित्याक म्हळ्यार जर तर पवित्रत्म तुजे थंय ना म्हूण चिंताय तूं, पूण तुका सूख करतना कली तुज्या मतीक जाता की हाळे ती सूख म्हणून तें तुका सूख म्हूण दाखोवन दिवची कोणें, जर तर पवित्रत्म ना तुजे थंय. पवित्रत्मो एकपुटी आयिल्लो तुज्या काळजांत, तो थंयच आसता. देखून घडये घडये आमी पवित्रत्मो ये देवोन म्हणून सांगची गरज ना, कित्याक पवित्रत्मो आयिल्लो एकपुटी आमच्या काळजांत आसात. तर ते खातीर आमी कित्याक सांगचें? दुसऱ्यां खातीर सांगचें. कोणाक पवित्रत्मो आपणावना तल्या खातीर आमी तें ओट्टूक गायतना पवित्रत्मो येता. ऑलरेडी कोणाचेर आयिल्लो तांकां न्ही, कोणाचेर येवना तांकां अभिषेक करूंक पवित्रत्मो जाल्लो जावन आसा. देखून आज आमी सक्कड आज आमी जमल्या, होच पवित्रत्मो आमचेर अभिषेक करून दी म्हूण आमी मागया. आमेन.